ह्या बँकेन खंयचोच हे फ्रॉड असो जाल्लो ना, कोणाचेच पयशे गेल्ले ना. मदीं तेंचे कितें पॉलिटिकल हे जावन भाई विरुद्ध परिकार अशें कितें जालें आनी तेंचे हे रिजायन जाले आदली कमिटी 2002 सालांत जाय आनी ती गव्हर्मेंटा कडेन सोंपयल्ली आनी तेंच्यांनी मागीर हे नेमले एडमिनिस्ट्रेटर नेमले, पण एडमिनिस्ट्रेटरान व्हडलोसो फायदो केलो ना. हांव पयलीं पासून शेतवडाला म्हापसा अर्बनाचो आमच्या देळीचे पयशे सुद्दां आसले ते 5 लाख आमकां दिल्ले आहात, फुडले सुद्दां मेळटले, सगळ्यांक मेळ्ळा, म्हज्या फ्रेंडान सगळ्यांक मेळ्ळले आहा. विनाकारण तुम्ही घालू नका, हे पयशे मेळोन ते पयशे मेळोंक ना म्हणून तुम्ही मुद्दाम नांव खराब जाय म्हणून घालतात. म्हापसा अर्बन पळय म्हणटाय न्हू, ती सामकी बरी बँक आनी ती बरीच चलताली. आयज पासून ती बंद उडयल्यात थंयसर, तेज्या आदी पासून ती बरी चल्ली आनी सगळ्या पेक्षा बरी बँक ती. येदीशी रोपटी काडून ह्या आदल्या हेंच्यांनी बाबड्यांनी जाणट्यांनी त्या हाडून तेज्या हातीन दिली. तेणी तेजी केदीशीच मोठी केली आनी कितकीशीच सामकी एकदम बँक ती धर म्हणून जाली. ही खलपान ती बँक इतकी वयर काडली आनी आयज ती खलपाची पळय अशी पळय नांवाची पळय घाण करता ह्या इलेक्शनाच्या टायमाक, तें बरें दिसना. 2001 सालांत ही बँक सरकाराच्या ताब्यात आमी दिली. सगळ्या डायरेक्टरांनी हे करून रेजिग्नेशन दिले, सांगले तुम्ही सरकारान चलया. सरकारान आपले मनीस नेमले. त्या वेळा शेअर कॅपिटलची परिस्थिती ही पळय. 2002 सालांत 4,67,00,000, मागीर 4,56,00,000, 6,54,00,000, 6,61,00,000 आनी पळय 2006 सालांत हेच शेअर कॅपिटल 6,92,00,000, 7,09,03,00,000, 10,45,00,000, 12,64,00,000, 14,00,00,000, 16,00,00,000, 19,00,00,000, 21,00,00,000, 24,00,00,000, 25,00,00,000 पर्यंत भाग भांडवल ह्या 10 वर्षांत वाढले. हे क्रेडिट कोणाचे? रमाकांत खंयचे. पण खंयचोच कोणेच पयसो खाल्लो ना, खंयच्याच ऑडिटरान रिमार्क मारलेलो ना की ह्या बँकेन फ्रॉड जाल्लो आसा. पण तो कोणाचेच आज सुद्दां जर पयशे कोण व्हरांक येयले, पयशाची आमची दिवपाची हे आसा, कॅपॅसिटी आसा. जो पर्यंत आज जे आमचे हरशी 1,19,000 शेअर होल्डर असले आनी 1,12,000 लोक डेपॉझिटर असले. प्रमोद सावंत व्हडलो हेतून बँकीन मोडपाक व्हडलो करप्शन करपी प्रमोद सावंत गोंयचो मुख्यमंत्री, आनी आतांच ताका समजा पडलें कितें इलेक्शन लागीं येवन भाई खणपाचे रस्ते नाका जाल्ले हे घालपाक, विरोध घालपाक. हेच्या पयलीं कित्याक करूं ना? आज सुद्दां आमचे बँके कडेन पयसो आसा. कोणाक जर पयशे जर व्हरोंक येत त्या प्रमाणे आमी दिवंक शकतात. एकूण ठेवीदाराची रक्कम आसा 103,45,00,000 आता सध्या आमच्या कडेन. दुसऱ्या बँके कडेन आमचे आसा ती 10,72,00,000 आनी बँकेची स्वताची मालमत्ता आदी मोर दॅन 40 crores, म्हणजे 45 वयर जातली, डबल सुद्दां जावं शकता. हांगा जे 258 कोटीचे जाल्ले, 220 कोटीचे देंवले, ते 232, 239, 72, 309, 344, 382, 428, 454, 503, 533. हांव हांगा पर्यंत 2015 पर्यंत कशें वाडत गेले ते पळय. फाटल्या लोकांनी तेन्ना 2000च्या अंदाजाक 2002 सालाक पयशे काडा म्हणून एक मुवमेंट केलो लोकांनी आनी तेचो मारो बसलो. लोकांनी पयशे येले आनी कोणाकूच पयशे दिवंक ना असो प्रश्न ना. अजून सुद्दां कोण जे क्लेम करता तांकां पयशे दितात आमी. आनी म्हाका आतां परत सांगपाचें एज ए आदलो माजी चेअरमॅन म्हणून कितें बँकेन अफरातफर जाल्ली ना आनी कोणाकूच देणें बी ना. जे कितें आसा ते आमचे स्वताचेच आसा. जे आरोप जातात ते करचे न्हू अशें म्हाजें सांगपाक. कित्याक खंय हें जावंक ना, केन्नाय कितें आसा. आनी हीच मर्जर जावच्या खातीर आमी सीएमा कडेन केली. म्हाका पर्रीकारान एश्युरन्स दिल्ले तेन्ना तूं चेअरपर्सन जा, आमी तुका तशी कित्याक सांगले तुका हें करूंक मेळोंक ही घाण म्हणून तेज्या नांवाची, ही केन्नाच तेज्या नांवाची घाण जावची ना. हें बरेंच जातली जाणा. आनी तेणी कोणाक नागोवंक ना. आनी इतको मनीस तो बरो. आतां तुमी कितके तरी तुमी भितून घुसल्यात तरी तेज्या सारको एकलोय जावचो ना. फक्त तुमी जातल्यात लोकांक फटोवपाक आनी नागोवपाक.